सोडूंक ना पांय पांय आमकां सांबाळून रडोंक पासून ना आनी हांगा आमची राष्ट्रल्यान सगल्यांक तूं आमकां भलायकी दी तुजें बेसां वतय आनी ताकाय ताची भलायकी हालती दवरया ताकाय तूं बरी भलायकी दी आमचे बापा सर्गीच्याचें नांव पवित्र आमचें रायस आमकां दोनया देवाक आर्गां दिवन आयच्या दिसा म्हणूया आर्गां तुका सोमिया पात्रांव तुमचें नांव कितें बाबा? म्हजें नांव एंथनी रॉड्रिक्स. ओके. आनी ह्या वाड्यान कार्निवल आतां सेलिब्रेशन कशें आसा? कार्निवल सेलिब्रेशन म्हळ्यार कितें आयज जावन आसा आमचो कार्निवलचो पयलो दीस. कालच्यान आमी स्टार्ट केलें. कालच्या दिसा पयलो 2 खेळ आसलेले जे आमचे एक स्पॉन्सर केला थिएटर अकॅडमी ऑफ गोवा आनी एक स्पॉन्सर केला आमचे महेश बाबान. आनी आयज आमचो दुसरो दीस म्हळ्यार आयज एक्चुअली कार्निवल पयलो दिसाचे. आज आमकां सगळे आमचे गांवचे क्रिस्तांव भावांक एक आमचे कावन्सिलरान बाब महेश आमोणकरान आमकां एक जेवणशें केलां एक आमचें फेस्टिवल सेलिब्रेट करूंक. कित्याक ताच्या मनान जालें की बाबा आमच्या क्रिस्तांव भावांक कितें तरी करचें म्हणून. सो ताच्या नांवान आमी सगळें त्या काळजान देव बरें करूं म्हणटा. हिंगा कार्निवलाचे खुशाल बरीत कशी आसता हिंगा पळोवंक गेल्यार? आमचो सगळो क्रिस्तांव लोक तसोच हिंदू भाव आमच्या मदीं येता. सगळे खेळ ते आमचे 4 दिसां सेलिब्रेशन आसा आनी मोस्ट कितें जालां आमचे सगळेंच आमचे बाब महेशान स्पॉन्सर केल्लें आसा. आनी तुमी पयलें आसतलें भितर सत्ताना कितें कलरफूल केलां तें म्हाका दिसना आनी खंयचें असलें गांवांत अशें जालां म्हणून. मॅडम तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव डेन्सिला फेर्नांडीस. ओके. म्हणजे बाय कार्निवल म्हणत जाल्यार एक उमेदीचे कार्यावळ म्हणल्यार जाता. सो हिंगा कशें आसा आनी तुमी सगळीं एकवट पळयत जाल्यार कसो आसता हिंगा? खूब बरें आसा आनी आदले पयले तान आमी हें करीत आयल्या आनी पयले तान म्हणजे आमचे आदले कोण मरून गेल्या ते सदांच तांची परंपरा ही आमी चालू दवरल्या आनी एवरी आमी कपेलाच्या नांवान जावं कोण कावन्सिलर आसले तेणी बी आमकां जाय तो सपोर्ट केला आनी चड सपोर्ट म्हणटा तो आमचो बाब महेश आमोणकरान आमकां केला. आनी सगळें आमच्या वॉल्सांनी ताणें रस्त्याचेर पेंटींग करून तशेंच कलरफूल पेंडॉल घालून सगळें बरे भाशेन टाकटीक केलां आनी सगळ्यांक उमेद भोगल्यात कित्याक 4 दिसांक हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडला. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणल्यार आमगेले कार्निवला सदांच तो कितें जावं आमकां स्टार्टिंगूय तेणें केल्लें आनी आमकां जाता तो सदांच कितें करपाचें कितें तें आमकां सजेशन गेलें बाबा तो केन्ना कांय करूं वचना आनी मेन म्हणल्यार मुकोडे जाता तो पयलें हांवें सांगलें ताका तूं कर मुखार आमी तुका सदां आसतली सपोर्ट म्हूण आनी तो आमचे मोदी आहा केद्या वगत कितें जाल्यार आमी पावत तो आमी केन्ना ना म्हूण केन्ना हें म्हणना तेणें केदी रात देखून जाल्यार खंयच्या वगत येता आनी तेणें हे पाटी आमकां चिंतिल्लें हॅप्पी करपा म्हणजे आपूण बरें करून दिता म्हूण तुमकां आनी आमी ताका सांगलें तूं कर आमी तुका सपोर्ट दिताय म्हूण आनी सगळें तेणें केलां केन्ना ना म्हूण केन्ना म्हणलो ना आमकां. महेश एक्टिंगा एक पळयत जाल्यार एकवट आनी दुसरें पळयत जाल्यार हिंगा भेदभाव कांय ना. ज्या भाशेन तुका तुज्या पासत लोकांनी मागलां आनी ज्या भाशेन तूं लोकांच्या बराबर आसा हिंगा रिलीजन बा तशें कांय. सो कार्निवल कितली उमेद हाडटा सगळ्यांक तुमकां एकवट हाडपाक? केन्ना कितें आसा मरे म्हागे ल्हानपण मेरशे गेलां. मेरशे ल्हानपणासून आमगे सायडीक सातका येताना कपेल थिंगा लादिना बिना मामाचें हांव थिंगा शिकलो ल्हान आसतना म्हणून हांव ते सगळे जाणांनी ते क्रिस्तांव भावां मदीं हांव सगळें रावन येयल्लो आसा मेरशे सगळे फ्रेंड म्हागे थिंगसर म्हणून उमेद इतली दिसता की म्हज्या वॉर्डान पळय आतां जसो हांव निवडून येयलो तेन्ना ते म्हाका क्रिस्तांव भाव भयणांनी जावं सगळे हिंदू मुस्लीम सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो म्हाका आनी हांव कोणा कडेन वायटपण धरून ना. म्हाका रातचो आपयलो कितें पळय एवर टायम रेडी तांकां हेल्पाक केसलें जावं म्युन्सिपाल्टीचें काम जावं सोशल वर्क जावं कसलें म्हणून आतां आमगेल्यान 2 म्हयने उरला म्हणून म्हाका कितें दिसलें मातशें भलायकी फाटी म्हाजें बरें नासलें म्हणून ही सगळ्यांनी देवा खातीर मागलेलें म्हाजे खातीर म्हणून म्हाका कितें दिसलें ह्या फाटी आमगेले सगळे आतुश बाब जोसफीन डेन्झिला हांकां विचारून ह्या फाटी कार्निवल आनी बरो उडोवया आमी आनी 4 दीस दवरया
कळ्ळें तुका न्हू. म्हणून आमी ते 14, 15, 16, 17, 17 केला. आयच्यान मेन चालू. पूण काल आमगे हातूंतल्यान जाले खेळ बीन जालो. काल आमचो मिनिस्टर येवन गेलो दिगंबर कामत. आतां 17 तारखेर फेलिसिटेशन दवरला. बाय डेंजिलाचो एक पूत आसा तो गोवा खेळटा. अशें करून खुबशे आमचे नॅशनल प्लेयर जाला. शामू म्हणटा तेगेले एक चेडो आसा. अशें करून खुबशीं भुरगीं आसा. सेंड्रागे आसा कोण तशें तेंच्या ग्रुपागे आमकां कोणा फेलिसिटेशन कोवन म्हणून आहा इंडिया खेळिल्ले प्लेयर आमगेले कळ्ळें तुका. मागीर तेंगेले सगळ्यांचे आमी फेलिसिटेशन आतां 17 तारखेर दवरला आनी बरे उमेदीन आमी सगळें करता. पूण एक कार्निवल म्हणून पूण पळयत जाल्यार हो एकवट आयज पासून आनी ह्या तेंपार हो एकवट पळोवपाक चड कमी दिसता. सो हाव डू यू हे कशें एकठांय दवरला तुमी? आतां जाला कितें चोय पयलीं मडगांव आमी भुरगेपणान चयताले फ्लोट्स जाताले आमी सगळे लोक भरताले वार्का कोलवा हें तें. आतां हांवें एक चोयलां अशें करून कितें गांवागांवान जावपाक लागलें. आतां हांवें बाणावले फ्लोट्स आसा आनी कारण सगळेंच एन्जॉयमेंट खेळ म्हणटा ते कितें जालां खेळ सगळी कडेन जाता. हे लोक तुका थोडे शॅर जाल्या आनी मेन कितें जालां फाटीं कार्निवाल जेन्ना पळय हांव बॉब मारतालो मुन्सिपाल्टीन कितें म्हणून कार्निवाल शिगमो आमगे मडगांवचो सगळो फातोड्या येयल्लो. हांव कोणाक आमदाराक आनी खंयच्याक पॉयंट आवट करना पूण कार्निवाल म्हणटा आमगे शोभीत काय म्हणटा भुरगेपणांतल्यान पळय ती मडगांव आसली पयलीं गार्डना कडेन म्हणून आज जात तितले आमी ट्राय केली आनी जात तितले हांवें आमगे मडगांव आमगे मिनिस्टराक तेन्ना सांगलें फोर्सिबली तुमी म्हटलें हांगा हाडा मडगांव आनी ते मडगांव हाडले आनी परते शोभीतकाय येयल्या आनी लोक बरे जाता हिंगा लोकांक त्रास जायना मडगांव. आनी तशें गांवांनी सगळे तुका लोक जमा जावन ते हें करता. म्हणून फाल्यां आमगेलो आयज प्रोग्राम आसता आमी फकत एकूच कोंकणी नाटक दवरला. कोंकणी बरें सारकें फूल कॉमेडी. कित्याक जाण तूं चडशे लोक आमचे थिंगसर वयतले म्हणून कोणाक चोवपाक ते चोवनी आनी फाल्यां परते आमचे 2 प्रोग्राम चालू फाल्यां आनी परवां कळ्ळें तुका. लोकांचो फूल सपोर्ट आसा म्हाका. दुसरें म्हटल्यार आमगे शिरवडेंक वाड्यान केन्ना म्हणजे भुरगेपणासान हांव जाणा म्हणजे हिंदू आमगे थिंग हें आहा तेंगे देवूळ आहा तशें हिंग आमगे चॅपल आहा क्रिस्तांवाले आनी मुस्लिमांगे आमी मॉस्क आहा. पूण आमचे मदलो हिंदू मुस्लीम कॅथलीक केन्ना भेदभाव वो झगडी जालो नाय आज पर्यंत आनी सगळे एकवटान आसताय आनी सगळे युनिटी आमगेली जायचा म्हणटा हांवय तुमगे मुस्लीम कितूले कितको रावताय बट ना सगळे आमगे सगळे तेय अंडरस्टँडींग आमी एकमेकांक समजून घेताय आनी आजून आमगे भावपणा एकवट सारको व्हेरी स्ट्रॉंग आहा. पॉलिटिक्सूय जावन सगळे हितून एकवट. थँक्यू.